सर्विसीस हांच्या वतीन आज 6 टेंडर व्हेकल आमी इनॉग्रेट केला। म्हाका सांगपाक गर्व दिसता की आमचे डायरेक्टरेट ऑफ फायर एंड सर्विसीस सातत्यान अशा पद्दतीच्यो नवीन व्हेकल्स ह्यो फायर फोर्सिसा खातीर आमी नवीन घेत आसता। 3 व्हेकल अंडर द 15 फायनान्स कमिशन आनी 3 व्हेकल अंडर अगेन्स्ट द कंडेमनेशन आमी 6 व्हेकल्स घेतल्या। 6 व्हेकलांतल्यो एक व्हेकल फॉर द वालपय, दुसरी व्हेकल बिचोले, ताज्या उपरांत पेडणे, म्हापसा, हेडक्वॉर्टर्स आनी ओल्ड गोवा। हाज्या खातीर ह्यो 6 व्हेकल्स ज्यो आहा पळय ह्यो सगळ्या खातीर आमी ऑलरेडी डिस्ट्रिब्यूट केल्ल्यो आसा। approximately more than 6 crores of rupees we have spent for these 6 vehicles. आयच्यान सगळे व्हेकल्स ज्यो आसा पळय ह्यो आपल्या स्टेशनाचेर वचून रुजू जातले आनी सगळे आमचे फायर ऑफिसर्स आनी ताचो चार्ज घेवन सगळे तरेन कामां करतले। आमी पळयता की डायरेक्टरेट ऑफ फायर एंड सर्विसीस सदोदीत म्हणजे तत्परतेत काम करपा खातीर सगळ्या पेक्षा फुडें आसता आनी फायर एमर्जन्सी आसत किंवा एनी डिजास्टर आसत जाल्यार प्रत्येक कडेन स्वता म्हणजे ऑन वन कॉल हे वचून लायफ सेव करपा खातीर, प्रॉपर्टी सेव करपा खातीर क्रोड्स ऑफ रुपीजची प्रॉपर्टी सातत्यात फायर एंड एमर्जन्सी हे सेव करीत आसा। त्याच बरोबर एज अ फर्स्ट रिस्पॉन्डर बट त्याच बरोबर ज्या अशा वेरियस जाग्याचेर वेरियस इंडस्ट्रीज अलर्ट दवरपा खातीरय बी तांचे लायसन्सीस आनी बाकीचे हे असल्या कारणान म्हाका दिसता की सगळे अशा पद्दतीच्यो फॅक्टरीज आनी बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्ही हांच्यांनी तत्परतेत सगळे रूल फॉलो करप गरजेचें आसा, जाल्यार अशे इन्सिडंट्स कमी जातले। इट इज नॉट म्हणजे आमी सातत्यान म्हणटा की फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स आसतले, फायर एंड एमर्जन्सी आसतले, हांची लायसन्स आनी टायम टू टायम रिन्यूवल करप हे गरजेचें आसा आनी ते तेंच्यांनी जर रिन्यूवल केले जाल्यार अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स एवॉयड जावपाक शकतले। हांव परत एकदां म्हज्या डिपार्टमेंटलचे डायरेक्टर आनी सगळे ऑफिसर्स हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता। आज 6 व्हेकल्स आमी सगळ्या जाणांक दिता आसतले। थँक्यू।